व्हाट्सअप गाइज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग आणि पूर्ण के गुड मॉर्निंग. घंटी जाल्ले 7:53. आज उठे तन वेळ जालो. 6:45 अलार्म दवरला. हांव लेखले की 5 मिनिट न्हिदो. मागीर पळयल्यार 7:30 जाल्ले आणि आता 7:53. कसन की पळोक आता कसन की करका वगी करका आता. आज म्हाका सकाळ इतले आम सोरना आजी बट ती कवच्चा असनो तो ताजी कितें फटाफट फर्स्ट ब्रेकफास्ट करका. ताजी मागीर रांदप करका. वचा किचनान तो क्विकली फटाफट रेडी करया. किचनान आयला आणि एक युनिक ब्रेकफास्ट करता आज शेवें तो तुमकां गोत्तस. हांव आतां शेवें घेतला हांगा. तर शेवें कसना चिक्के चायनीज फील दिवया. नॉर्मली आमी शेवें फंड घालता ती तो आज असना सेम चिक्के ट्विस्ट दिवया म्हळ्यार चायनीज फ्लेवर. तुम्ही पळयता राबा हांव कसन करता आज चिक्के नवेची स्टाईल. तर शेवें घेतला ताचे मागीर पुरो वेजिटेबल चॉप करता. आज ग्रेट करना म्हळ्यार किसूच ना. आज चॉप करतलो फटाफट आणि तेवे सांसान चॉप करतलो. फटाफट करया आणि चावे दवरता आणि ती येवची पुढे म्हाका हांगर मेगेल काम जेवका ना जाल्यार गोंधळ जातलो हांगा वय न्हय. चलो फटाफट करतात. हांगा पुरो वेजिटेबल घेतला. आता लायक करून फटाफट चॉप करया आणि तेदोळते असनो हांव असनो हें शेवेंक असनो लायक करून बॉयल करता म्हळ्यार ते नुडल्स जशी फील जातालो न्हय तेच जाताले. तेदोळते हांव पुरो चॉपिंग करून घेता. हे दोडना मिरसांग काल हांव पुरो एक घालला आनी हें व्हड असो म्हाका गोत नाशिल्लें. तर हाज हांव कसं करता हाजी खाली अर्ध घालता. नाजाल्यार ती सांगता पुरो दोडना मिरसांग येतच करून बद्द काल असो की दोडना मिरसांग चड घाललें म्हाका गोत नाशिल्लें. तर हाजी अर्ध घालता. तर काय लिहून करचे दवरलो आणि हे उदक घालून दवरलो हांव फस्टची. आमगे शेवय असनो ते हांव तूं घालचे आणि सुपर एक नंबर आमगेला हाजी चायनीज शेवय नवेची एक ट्विस्ट तुम्ही ट्राय करा. बॉयल जावन मागीर शेवय घालता. तर हांव शेवय घालता सांग तूं सुपर एक नंबर. ताका लायक करून आतां सिजोच्या दिवया एक नंबर. सद्या तूं मीठ कसं घाल न्ही नॉर्मल म्हळ्यार मीठ मागीर घाल्या मसाला तूं पुरो. हांगा शेवें रेडी जाल्या. गॅस बंद करता. गाळणी असतो ना तांदूळ घालून उददा पुरा काडटा ताजे. तर हांगा शेवय आतां गाळणी घालून दवरला. आजी उददा काडका आनी चिकन निवोचो दवरया हांगा म्हळ्यार लायक पटपट्टी ते लायक जाताले चॉपिंग कोण सोडतात. तर हांगा चॉपिंग पुरो जाला पळय कितले छंद करून आज हांव चॉपिंग केला पळय म्हळ्यार चायनीज हांव फील जेवका ना. तर ताजी खातीर हांगा पुरो हांग लायक करून चॉप केला. चलो फुल कलरफुल दिसता सर. चावे रेडी जाला. फंड घालच्या खातीर हांव आतां रेडी करता. हें कायल असनो धुवन घेता. ताजी मागीर त्यांची कायलीन तो असना तेल रखून पुरो हें वेजिटेबल घालून मीठ घालून शेजवान सॉस घालून टोमॅटो सॉस घालून थोडे सोया सॉस घालून पुरो आनी कांय ना तितलेंची. आतां फटाफट चायनीज शेवय आज रेडी करया. तर कायल दवरल्या धुवन फस्ट हांव च्या पिता. तेदोळ तें हें होऊन जातालें. कायल तापल्या तेल घाले आतां सुपर एक नंबर. आज फुल हेल्दी ब्रेकफास्ट तेवे होम मेड शेवय विथ चायनीज ट्विस्ट. फर्स्ट मिरसांग घालया लायक करून भाज्यो. ताचे मागीर कांदो घालया. तो कसं नाही जीर बीर कसं नाही घालच्या ना याची चायनीज फ्लेवर ताजी खातीर सुपर. चलो आता कांदो घालता सर लायक करून हांवें भाज्यो. हांव चड तीख करना म्हळ्यार मिरसांग फस्ट घालया मागीर ते चिक्की शेजवान सॉस घालचे आसा आनी टोमॅटो सॉस घालचे आसा आनी सोया सॉस घालचे आसा. थोडे घालता चड घालना मेगेले रुची प्रकार. कांदो फ्राय जाला सुपर. आता बाकीचे वेजिटेबल आनी पुरो घालून सोडटा. कॅरेट कितले छंद दिसता पळय. ताजे मागीर कॅप्सिकम. ताजे मागीर कॅबेज सुपर. लायक करून नाका मिक्स करया. चिक्की मीठ घालता. मीठ घालनी येतोळ तो थोडे घालता चड घालना म्हळ्यार ते सोया सॉस घालता ना तांतूं ऑलरेडी तांतूं मीठ आसता. मिक्स करया आता. वाव कितले कलरफुल दिसता पळय. आनी हे वेजिटेबल्स घाल्यार चिक्के हेल्दी आसता. चलो हाका चिक्क्या थोडे वेळा धांगता म्हळ्यार ते लायक करून सिजवो. तांगो ओपन करून पळोवया जल्ला की ना करून. ओय होय सुपर एक नंबर. वाव सुपर लायक करून शिजलां हें. आनी तूं आतां सॉसस घालता. थोडे सॉस चड ना. हांगा हांव कांड दवरला हें कशें आमगेलें
शेजवान सॉस आमगे केचप मागीर आमगे सोया सॉस पुरा थोडे घालता शेजवान सॉस इतके थोडे घालता म्हळ्यार चड ते तीक आसा ताजी चलो फर्स्ट ह्या फर्स्ट घालया आतां इतलें घालतास मागीर जावका जाल्यार हांव मागीर घालता वापस ना जाल्यार ते तीक जाताले थोडे घालया हांव इतलें घालना जावका जाल्यार मागीर घालया चड तीक सण नाका ताजे खातीर आतां हांव सॉस घालता सॉस आनी तो प्रॉब्लम ना चड तीक सण नासता यम्मी बाकीचे सोया सॉस घालता हें एक पॅकेट आशिल्लें फ्रिजान तो तर सोया सॉस म्हणलें तर हेंचे पॅकेट घालतात अरे हाय गुड मॉर्निंग guys, welcome to my new vlog. पळय आज कसन करता सर तू सगळ्यांनी सोया सॉस कसं ना कळला सोया सॉस हांव चायनीज शेवईन करता साजी हैं हां चायनीज शेवई मॉर्निंग आज चायनीज खातास तू बट चड स्पायसी ना आमगे नॉर्मल स्पायसी हे काय तुका तुका आयडिया आयले अशींचे टायमपास करता शेवय आशिल्ले हांव लागले शेवयांची कसन करूं तर मागीर उडगास आयली की एक काम करा केन्नाय ते शेवय फण्ण घालची शिवाय आज चिकन ट्विस्ट करूया मला तू आज हक्का नूडल म्हणती करतास होय हक्का नूडल्स करता हक्का नूडल्स नाही गो शेवय शेवई हां हक्का शेवय चलो हक्का मिक्स करूया चड जाली की सॉस ना ते शेवई घालतात समजत ना ओके चलो ठीक आहे हक्का तर पकोच्या दवर गावे थोडे वेळू 1-2 मिनिट अच्छा ओके सुपर जाता साजी आमगे शेवय एक नंबर अरे यार तू तर बनयले चायनीज हां तर म्हळे शेवई हां पण हांव कसन बनवू म्हाका गोतूय ना फ्रिजान कसन पळयत रावची ओके तू पळयता राब हांव ते हांगा बनयता राबता ओके ओके मी शिजला शेवय आसता तांदूळ घालता सुपर ओ हो कसन सॉफ्ट जाला पळय शेवय म्हळ्यार ते घालतना कळलें की लायक निसरला ते सुर्र करून हे पळय सुपर आज शेवईंक विंगड रूप दिला पळय लायक दिसतस ना शेवय सांगतले आमकां आज मारी म्हाका खुशी जातास तू आज म्हाका विंगड अशी रूप दिला आजी कॅबेज घालली मग त्यावेळी घाली तशी कॅबेज घालना ते कॅबेज लायक करून मोड जाला ते मोड मोहाळ म्हळ्यार सॉफ्ट हो मग सॉफ्ट म्हण ना मोहाळ म्हणचे आमी कळ्ळें आमची कडेन तू मोहाळ मोवाळ होय होय बरोबर न्हय थोडं गोत्तच म्हाका ओके चलो लायक करून मिक्स करा समजले हांव कसन बनायता कसन बनयता अंडा भुर्जी आज फुल शॉर्टकट अंडा भुर्जी घे वय सुपर शॉर्टकट कसन ते काय चॉपिंग कर का कर हांव मेगा दित न्हू मग ए हांव करना तू आता तू पुरो मेगेलर कसा घालतास चॉपिंग जायत. हांगा हेवें कर का तेवें कर का ओके जायत तगू बैसून ग मग या दुखतोस वापस तू कसन की गडबड केला फटाफट आता मिक्स करता आणि ही तिगेल काम करता एक काम करतो बे या पुरा फ्रीज जा दवरतो बे हाका ढंकन घालना हांव आता ही हांगा चॉपिंग करतलो अंडा भुर्जी खातीर आज ही फुल्ल यमी स्पेशल अंडा भुर्जी बाई वाव हांव फ्रिजा पळय अंडा आसता राव म्हळ्यार अंडा भुर्जी करया आजी नॉन वेज आचे डे वेनसडे इज अ नॉन वेज डे वय न्हय हे लायकोन पक्तस हांव ते च्या पित्तस आणि हांगा चॉपिंग स्टार्ट जातस ते कसं नाही पोयम म्हणतात सगळ्यांनी रायमिंग ओय रायमिंग म्हणका ना तेन्ना मजा न्हय जैत सुपर चलो ही ते चॉपिंग करता हांव ते लास्ट सिप च्याची पित्ता थंग ओपन करून पळय होय होय पळय सुपर आहा पटपटी जाला पटपटी सुपर जाला एक नंबर जाला चलो हांव गॅस बंद करता सर आणि आता ब्रेकफास्ट करूया आम्ही आता फर्स्ट ब्रेकफास्ट करता म्हणजे हुनू असं बाकीची ती मागीर करतली तिगेल काम चलो आता प्लेट घालया एक नंबर चायनीज शेवई रेडी झाला हक्का शेवई वय सुपर टेस्ट कोण पडत असं ती वय टेस्टर हांगा आयला टेस्ट कर ग सॉलिड बद्दाची आणि तू ह्यांची जेवण बनव का एवरीडे
आणि तू कितलं काम असतो कदा आज म्हाका पुरसत असेल करून केला हे सुपर जाला 100 out of 200. या कसं नव्याची या कॅल्क्युलेशन तू केलं 100 out of 200 दिल तुका. चल ठीक आहे हांव म्हाकाय जाव का म्हाकाय तुका दिना. एक नंबर जाला एक नंबर. सुपर एक नंबर. म्हाका तर कंट्रोलच जायना. मला एक विंगड शेवंगी एक ट्विस्ट नॉर्मल केन्नाय तुम्ही शेवंग खातात न्हय तो आज चिक्क्या ट्विस्ट दिला. इनफॅक्ट हे हक्का नूडलला पैसे लागतं असं. चलो आम्ही आता नवे इन्व्हेंट केला शेवय हाडचे आणि ताका चायनीज घालचे न्हय हक्का नूडल्स बिक्कड नूडल्स कसं नाका न्हू आणि नका मागीर ते आम्ही हक्का नूडल्सचा पॅकेट हाडला यूज करूया. विंगड हाडची नका. म्हाका तर बिलीवच जायना हे तू बनयला. अशी कशी सांगतोस तू आणि या लाईफान केन्ना तशी सेवा काय ना. इट इज एक नंबर. इट इज टॉप ऑफ द वर्ल्ड. आता लायक तू करून पास हो गया. त्या तो पासच तांतू तू कसं फर्स्ट रँक आहे आज. त्या फर्स्ट रँक आता तू फर्स्ट रँक आयली येतो स्कूलान फर्स्ट रँक येयली जीके इज बिकमिंग मास्टर शेफ डे बाय डे. ओनली मेगल मास्टर शेफ तो जायत ओके तू गेलो मात्र आता हांवें खाऊ वय खा. तर ब्रेकफास्ट आमगे जाल्लो आता आमी हांगा अंडा भुर्जी खातीर आता प्रिपेअर करता आसा ती प्रिपेअर कसं नाही जल्लंय. जाल्ली वे आता खाली अंडा फोडचे आणि अंडा थोडे वेळ पकवचे. चल ठीक आहे फटाफट मसाला आमगे पुरा रेडी झाला. ओके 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 डन. तर आज सुपर एक नंबर भाजी आजी पुरा दाली रेडी झाला. खाली Okay. पडणं घाल का. डाळी रेडी राईस रेडी हांगात भुर्जी रेडी जाता असं आणि ब्रेकफास्ट यमी असेल न्हय. हय आज फुल धमाल डे. चल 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 फटाफट तू काम कर आणि तुका वेळय जाता असत जल जल या एक पटी जल की हांव शीत वाण घाल मागीर वत. रांदप रेडी जाल्ला ही वेळ रेडी जाल्ल्या सुपर हांगा पळया ओ माय गॉड सुपर हांगा अंडा भुर्जी रेडी जाल्ल्या आणि दाळी जाल्ल्या सुपर. आता हांव टिफिन पॅक करता आणि फटाफट बाय सरता. आणि आई खाव सोण येता. Later that same evening. सो गाईज आज ही हांव घरकड आयली पण आज शूट करनी आमी कसं नाही बिकॉज शूट करतल मनीशू आज ही पेशंट जाला. हे पळया ती गणेश किनी इज अ पेशंट टुडे अँड आय एम द डॉक्टर. काय ना म्हाका चिके एसिडिटी जाल्ले काल ते सकाळ ते पॅन केक केला ते मिरसांग छापला न्हय तर म्हाका कसं ते तिखसाण चड जाल्ले करून बराबर म्हाका हांगा लागला पोट्टान तू तर ते म्हाका एसिडिटी प्रॉब्लम आसा ते म्हाका दिसता की असं ते मिरसांग तीख आशिल्ली. आतां म्हाका आवाज येना म्हळ्यार ते पुरो धरला पळय आतां चिके रेस्ट करत आसा. सो आज हाका दीस बरच नव्हे पोट दुखत आशिल्लें मस्त आणि हा जनरली मस्त उण स्पायसी खाता खायना म्हळ्यार स्पायसी खायना म्हण आमी चड ग्रीन मिरसांग चड यूज करना ती. बट कसन जाल्लें ते काल तागेले मिस्टेक जाल्लें ते कॅप्सिकम टू ग्रीन मिरसांग ते कन्फ्यूज जावन ताणें ग्रीन मिरसांगा होड बायट चाबले विच इज वाय ताका ते एसिडिटी जाल्ला. सो नाव लेट हिम रिलॅक्स फॉर टुडे. ताका आतां थंडी दूद दिता तागेले खातीर हांव स्पेशल तागेले फेवरेट वॅनिला आयस्क्रीम हाडला. आतां गोतना तो खाता की ना. सुरवे दूध पी मागीर खा वॅनिला आयस्क्रीम मन जाल्यार खा. हाणें दूध पिल्लें तर हांव ताका कसन म्हळ्यार तावळकून मस्त हगूर स्वरान उलयतस. हांव ताका म्हणलें तू सौकी जा बट ह्या तुजें उलयतस ना तें म्हाका भारी लायक जातस. शांत गणेश किणी म्हाका चिके आवडटा केन्ना केन्ना नाल्यार नुसतो चपट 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 चालू आसता. हय मिस्टर इंडिया ती सांगता अशी राबके ना ह्यो नवे म्हगेले डायलॉग नवे हा ह्यो अशी बॅड इंटेंशन घालूं विकता असं विकता असं म्हळ्यार मेरा डायलॉग बेच रहा है ये गलत इंटेंशन दिका के अशी नाही ते मेगेले हांव कसन म्हणलेलें केन्ना केन्ना अशी क्वायट काम गणेश किणी ये सान पिल्लू वरी न्हिदलेलो न्हू तर मनीशू म्हाका केन्ना केन्ना लायक जाता अशी. बट ह्यो बिमार नाका म्हाका ह्यो लायक आसा आनी चिकी शांत आसा. हें सबसे वर्स्ट मेगेलें लायफांत पोट दुखचें स्टार्ट जाता म्हळ्यार इट इज अ वर्स्ट. ताजे खातीर हांव चड मिरसांग म्हळ्यार तिखसाण खायना ताजे खातीर हांव कंट्रोल करता. ह्या गेलाच नव्हे अशी तोंड अशी चिरमू सणसण बाबू म्हणके जाता बिमार जाल्यार. तोंडाक हाजी तो कोडसण जशी येता पुरो तोंडाक हांव कसं खायनी पुरो पोट खाली दवरला म्हळ्यार ते लायक करून वगी म्हळ्यार समजो करून. अरे जातले आनी कोणाकी अशी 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 गणेश किनी नाका बाबा. अशी हसता खेळता गणेश किनी लायक जाता सगळ्यांक. आमगे मोलर टू मोलर स्मायल जाव का
जायना बाई म्हाका हसचे जायना दुखता पाप ताचे हसूके जायना ताका पोट दुखतच आसतना आमकां ते दांत फाणू न्ही दांत फाण न्ही तोंड फाणू हसतलो दांत दाखव न्हू गणेश किनी जाऊ का जाय तुझे वग्गी वग्गी यो बायरी ये नाका आमकां या रिटर्न गिफ्ट टेक इट बॅक जाय वगी येता लोक चंद चंद स्माइल करताल गणेश किनी जाऊ का वय जाताले थोडे 2-3 दिवस दिया नॉर्मल येवच्या खातीर अरे जात पडे वग्गी जाताल डोंट वरी मेडिसिन खा आता डॉक्टर विल डू यू ठीक वा कसं आमची गेली डॉक्टर विल डू यू ठीक आहे डॉक्टर विल मेगेल आमची गेल थोडा अंग उलोवन उलोवन म्हाका दिसता मेगेल हिंदी इंग्लिश आमची गेल पुरा मिक्सर जाला डॉक्टर तुमको ठीक करेंगा अशी म्हणशील म्हाका ओके ओके ठीक आहे चलो चलो जायत आता यो रेस्ट करो हांव मस्त पकेला हांगा बडबड बडबड कर न्हू मागीर मेळया गायस ओके आता यो म्हणटस आत्ता न्हिदो का गे ताका जलता गेल्या सो आत्ता हे व्लॉग आमी हांगा एंड करता ती ना थोडे वेळ राबूया आमी हांव आपास येता एंड करू गायज थोडे वेळ राबया सो गायज हांव आपास आयली तावळ तुमकां म्हणलें की व्लॉग एंड करनात आतां ताजे खातीर एक रिजन आशिल्ली ताजे मागशी सो आतां हांव तुमकां तें रिजन सांगता सुरवे मेगेल बामणाक हांव विश करता हॅपी एनिवर्सरी हॅपी एनिवर्सरी अय्यो पाप म्हाका जायना उठोवच्याक सॉरी आमगेल एनिवर्सरी आजी गायज आनी मेगेल बाम म्हूण बिमार जाला ताजे खातीर हांव कसं न्ही आतां सेलिब्रेट करना बिकॉज ताका बिलकूल जायना आजी बट आमी केक कट करनी जाल्यार आमी आयस्क्रीम तर कट करी आतां हांव आयस्क्रीम खावयत ताका सॉरी गायस आज उलोवचें जायना म्हाका चड तुमगेलो उठो ना जाल्यार उल्लत आशिल्लो ओ फायनली गणेश किनी उठायलो ठीक आहे हॅपी एनिवर्सरी हॅपी एनिवर्सरी टू यू ಹೆಂಗೆ हांव तुगेले खातीर 5 डब्बो घेवन आयला व्हड काम केलें तूं थँक्यू तर आमी आतां हांगा सेलिब्रेट करता ते आयस्क्रीम खावन तुमकां पयलीं जाणां आमगेल व्हिडिओ लायक जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा आणि प्लीज प्रे करा की हो वग्गी बरें जावो हय मेगल स्टायलाक हांव म्हाका ब्लॉग तो एंड करचें ते आतां हांव व्हिडिओ हांगा एंड करता तुमकां पयलीं जाणां आमगेर व्हिडिओ पसंद आयलेली प्लीज लायक शेअर आणि सबस्क्राईब करात गायज and don't forget to follow Konkani couple bye guys good night बाय